दक्षिण गोंय कम्युनिदाद इमारतीच्या जीर्णोद्धार कामासंबंधी हुस्को उक्तायले उपरांत कंत्राटदारान चिपिंगचे काम सुरू केलां अशें काँग्रेस फुडारी सावयो कुतिनोन सांगलें। ही इतिहासीक बांदावळ तिगोवन दवरपा खातीर इमारती भितरले काम योग्य रितीन आनी गरजेच्या मानकां प्रमाण करतले अशी आस्त तांणी उक्तायली। इमारतीचे जीर्णोद्धार काम दर्जेदार कामगिरीन आनी योग्य देखरेखी खाला पुराय करचें अशी मागणी कुतिनोन केल्या। तुमच्या चॅनलात जे वर्क करूं म्हणपाक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी हो इश्यू हायलायट केलो। आतां सोमनाथ बिल्डींग 3 कोटी सुमार मोडून रिफर्बिशमेंट चालू आसा आनी आमी भायल्यान पळयला प्लास्टर चिपिंग करनासतना तेजेर बारीक पातळ प्लास्टर मारताले आनी जेन्ना रिफर्बिशमेंट म्हणटा जाल्यार डॅम्पनस बी भितर येता कंटेन करपाक आनी ताजेरूच तूं प्लास्टर मारून हें करता जावं कित्याक आमी इश्यू काडल्या उपरांत ताणें डायरेक्शन दिलें चिपिंग करपाक आनी चिपिंग केलें बी। पूण आतां जो प्लास्टरूय करता तो बरो वॉटरप्रूफ कंपाउंड बी घालून केल्यार पुरमण मागता। आतां हे सायड जालें आतां हे डिजायनान देखून तुमी पळयला लास्ट टायम आमी काडले तेन्ना तेणें आस्ताचें प्लास्टर केलें। आतां तें कितें करताले तें पळोवपाक जाय, तें पडून परतून प्लास्टर करताले काय कितें कित्याक डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड म्हण आसता। फाल्यां सपोज डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड कवर जावन तो गेलो आनी तेजे उपरांत लिकेज जावपाक लागलें मागीर कोण जबाबदार। सो आमी हें मॉनिटर करीत रावतले आनी भितर भितर तें कोण जाणा आमी भितर गेले जाल्यार आनी ट्रेसपास केस जावपाक शकता। सो एनिवे आमी आरटीआय घातल्या वर्क शेड्यूल मारपाक आनी त्या प्रमाणे आमी हें मॉनिटर करतले। मागता की PWD डिविजन 8 आनी एक सुपरवायझर दवरचो आनी काम सारकें आहा तें करून घेवचें एज पर शेड्यूल हो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड।